पैर आम्ही आमच्या देशाचं 76वा स्वातंत्र्य दिन मनवलो. त्यावेळा माझ्या एक मनात आलं की आम्ही स्वतंत्र झाल्यात पण आमका अजूनही घाणीत किद्या रावचे पडता. आज माझ्या घर मुखार एक ड्रेन वावता. फाटले 3 वर्ष झाले आम्ही सफर जातात. 2 फाटी हांवें लोकल एमएलएक धाडले व्हिडिओ काढून आणि मनीस धाडले केले पण हाजे परमनंट सोल्युशन ना. हाजे पयली अविनाश शिरोडकर आशिल्लो ह्या वॉर्डा काउन्सिलर. तो प्रत्येक पावसा पयली ड्रेन साफ करतालो आणि मदीं केन्नाय चोक जाली कितें जालें उदक ओवरफ्लो जावपाक लागलें की मनीस हाडून करून घेतालो. तो इश्यू जायनाशिल्लो. सिवेजीचें उदक आशिल्लेंच तातूंत पावसा उपरांत सिवेजी तें पोरल्यान व्हांवून वतालें आमकां त्रास जायनाशिल्लो. पूण ह्या 2-3 वर्सां हांवें कोण सिवेजी हें ड्रेन साफ करपाक कोण येना आनी ओवरफ्लो जातकीर कोणाक पडून गेल्लें नासता. आनी हें काम म्युनिसिपाल्टीचें आमदारा परत परत त्रास करपाक म्हाका आवडना. आनी हें जें उदक सगळें व्हांवता तें वेलें सगळें सकयलें आमच्या दारांत येता. थंय लोकांनी सिवेज कनेक्शन घेतिल्लें जाल्यार ही अशी परिस्थिती येनाशिल्ली. हांव म्युनिसिपाल्टी कडेन आनी हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की हो जो प्रॉब्लेम आसा लोकल एमएलए वॉर्ड काउन्सिलर सगळ्यांक परत एकदां विनवणी करता हो जो प्रॉब्लेम आसा तो कायमचो सॉल्व करा. कित्याक हातूर आनी एकदां हांवें लोकल एमएलएक धाडिल्लो व्हिडियो तातूंत हांगा मच्छर इतले जाल्ले मॉस्किटोज ब्रिडींग ग्राउंड जालो तांकां. ताणें मागीर मनीस धाडले हें केलें पूण हें सदां सदां कोण फॉलोअप करता कळ्ळें. सो हो प्रॉब्लम जो कितें आसा तो परमनंट सॉल्व करा आनी आमकां हातूंतले मुक्ती दिया. हे हेल्थ हॅजर्ड्स आनी आनी आमकां नाका. हांगा लोकांक कितें जाता लोक जाणटे लोक टॉयलेटां येतात पब्लीक टॉयलेटां तांकां थंय सर्कस करून येवचें पडटा. सो सगळ्यांच्या वतीन हांव मागतां की हो प्रॉब्लम आसा तो बेगीन सॉल्व करात. मोहित करंगाटे फॉर हेरल्ड टीव्ही.